Devace utor, ia nial malan, sogleang tum ca mai mogatso yunkar. Bagion Pedro ani Paulu, dorun dundacea, maha deu mandira cien somorpon, Jezu și sank, ek vapar sankta. Kideak to Jeruzalea ca lagin Paulolo, a devacea raja ci, vegins dakon zatili mun, te somzotale. E vapar etlean Jezu dakul curta, कि देव आमका पातियता देवान आमका सबार दिनी दिला कि ते आमी करचे ते आमचेर ठरायलेले आसा आमी ते बऱ्याक उ वाईटाक वापरूंक येता तांचो फायदो काढूंक येता उ आळसायेन आमी ताची बेपरवा करूंक येता ये देण्यावरवी देव आमची परीक्षा करता आणि शेकी आमका इनाम दिता बोरें करता तांका उदीक मेळटा शेवटाक ये वापरिंत कितें उरफाटें आमी पळयतां जाचे लागी चोड आसा ताका उदीक मेळटलें आनी जाचे लागी कांयच ना ताचे कडेन आसा तें पासून काडून जाचे लागी चोड आसा ताका दितल्यार देव आमकां देणी दिता तेन्ना तांचो आमी बरो उपयोग करतां उदाहरणाक हांव रेबॅक वाजयतां दर दीस हांव रेबॅक वाजोवन ओगूण धुपोयट वो त्रिपोयट करतां म्हजो इश्टूय सुरवातेक रेबॅक वाजयतालो पूण सवकास सवकास सोडून दिता ताचो तो रेबॅक वाजोवपाचो गूण वेतालो आनी हांव जो सदांच वाजयतां तो हांव हो गूण वाडोवत रावतालो आमच्या क्रिस्ती जिवितांत आमी चळत रावूंक जाय जाय जाल्यार आमचो भावार्थ देंवत वेतलो मागुया बापा आमच्या क्रिस्ती जिविताचो आनी हेर गुणाचो आमी बरो फायदो काडून सो कर मोगाल बापा तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी पवित्र आत्म्या जा तू आमचो आलाशिरो आनी वाट आमेन म्हजे बरोबर तुमी देवाचे उतर नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं आनी परतून मेळो सोर पवित्र रावात आनी खुशाल रावात